नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. फोंडा बायपोल इलेक्शनाचे चर्चा गोंयभरान सध्या सुरू आसा. हे इलेक्शनाचे नेमकें जालें कितें, हे इलेक्शन कित्याक लागून कॅन्सल जालें हाचेर सगळ्या स्तरावयल्यान सध्या चर्चा चालू आसा. जांकां पॉलिटिक्स कळटा ते लोक आपल्या पद्दतीन चर्चा करता, जांकां पॉलिटिक्स कळना ते लोक आपल्या पद्दतीन चर्चा करता. आता एकूच विशय हांगासर आसा, हे इलेक्शन कॅन्सल जालें कित्याक. तर पिटिशन कोर्टान फायल केल्याच्या नंतर कोर्टान आपलें वर्डिक्ट दिलें आणि हे इलेक्शन रद्द जालें. पूण हांगासर एक म्हत्वाचो भाग आसा. पिटिशन गेल्याच्या नंतर जो पिटिशनर आसलो ताणें कितें मागणी केली की जो कोण आमदार निवडून येतलो ताका 1 वर्षाचो कालावधी गावूंक जाय आणि जर गावना जाल्यार तें इलेक्शन रद्द जावंक जाय. आणि तेची मागणी ग्राह्य धरून कोर्टान वर्डिक्ट दिलें आणि इलेक्शन रद्द जालें. पण हांगासर एक म्हत्वाचो भाग आसा. तो खंयचो तर मदीं एक इंटरव्हेन्शन पिटिशन फायल जालें आणि ते फायल करपी कोण तर सोशल एक्टिविस्ट, त्याचबरोबर TMCचो एक गोंयांतलो लिडर बाब ट्रॉजन डिमेरो हांच्यांनी इंटरव्हेन्शन पिटिशन फायल केलें आणि ते म्हणटाले की इलेक्शन जावंक जाय. हातून आनी एक म्हत्वाची गजाल आसा. ट्रॉजन डिमेरो बाब आसा पळय ते राजकारणांतले बरे दूरदृश्टी आसलेले व्यक्तिमत्व आणि तांकां राजकारण बऱ्यापैकी खबर आसा. त्याचबरोबर कायद्याचें ज्ञानूय तितकेंच बरें आसा. महत्वाचें म्हणजे हे कोर्टाचें वर्डिक्ट जावच्या पयलीं 4 दीस पयलीं हांवें तांकां फोन मारलो आनी तांकां विचारलें की कितें जातालें. पण बाब डिमेरोन सांगलें ना, इलेक्शन जावचें ना, फिनिश. ही उतरां तांची आणि नेमकें तेंच जालें. आयज आमच्या स्टुडियोन बाब ट्रॉजन डिमेरो आसात. आयज आमी तेंच्या कडसून जाणून घेवया. कारण कित्याक तर जेन्ना इलेक्शन आसता तेन्ना ताका सगळ्यो बाजू लागतात. ताका लिगल बाजू आसा, पॉलिटिकल बाजू आसा. ह्यो सगळ्यो बाजू जेन्ना पळयता तेन्ना लोकांक एक गजाल कळोंक जाय, क्लियर कट कळोंक जाय की हांगासर कितें जालें. ताका लागून आमी आयज आमच्या स्टुडियोन बाब ट्रॉजन डिमेरो हांकां आपयल्ले आहा. ट्रॉजन बाब, आमच्या स्टुडियोन तुमचें स्वागत आसा. आयज एक बरोच घुसपागोंदळ जाला ह्या इलेक्शनाक. लोकां मदीं एक चर्चा चालू आसा. त्याच बरोबर काँग्रेसचो कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर सुप्रीम कोर्टान गेल्लो आसा. पूण मातशें सांगात हें नेमकें जें कितें जालें, गडबड जी जाली पळय ती नेमकी कितें जाली, पॉलिटिकल लेवलचेर कितें जाली आणि लिगल लेवलचेर कितें जाली. पळय, जेन्ना हें पिटिशन फायल जालें तेन्ना खूब लोकांक प्रश्न पडलो कितें काय म्हणून पिटिशन. आनी तितून म्हाकाय पडलें. जेन्ना हांव लागींसून पळोवंक गेलो आनी खबर घेतली तेन्ना अशें कळोन येयलें की दोनी पेटिशनर जी आसात म्हाका कळोन येयलें की ते भाजपाक लागीं आसात. हें कळोना फुडें हांव पळोवंक उरलो आनी हांवें थोडे काँग्रेसवाले कडेन उलयलो की आरे बाबा तुमी हितून इंटरव्यून कित्याक जायना, आमकां पार्टी करूंक ना, आमी कित्याक इंटरव्यून जावपाचें. म्हणल्यार बरें आहा, तुमकां पार्टीत केल्यार तुमी इंटरव्यून जातले, फाल्यां कितें आडीन ताडीन चुकलें तुमी यू आर एफेक्टेड पार्टी. सो हांव म्हाज्या आजोबाक वचून मेवलो एडवोकेट अभिजीत गोसावी आनी दोतोर म्हटलें अशें अशें आहा, तूं कितें कशें हांव इंटरव्यून जावंक शकता. तो म्हणलो पळय तूं इंटरव्यून जाशी तुका थंय हक्क मेवचो ना कोर्टान, कित्याक तूं नायदर वोटर फोंडेचो नायदर तुजे पार्टयेन उबो केला, कॉन्टेस्ट केला. सो तूं कितें म्हणूंक येतलें. तर म्हणलो पूण भायर पडो ना पडो आमी म्हणलो ट्राय करुया. आपूण म्हणलो प्रयत्न करता सांगपाक की आमी हांगा राजकारण करूंक येवना, आमी कायद्याची बाजू मांडूंक येयला आनी परिस्थितीची बाजू मांडूंक येयला. आनी जुईजान बरे भाशेन सांगलें की तुका हक्क ना खरो पूण आमी तुका आयकतले. सो जेन्ना आर्ग्युमेंट कॉमेंस जालें, बॉम्बेचो काय नागपूरचो लॉयर येयलो, तितून आनी शक्य जालें दोन लॉयर हाडप. भरपूर पयशे लागता ताका न्हू, सगळे देश पेदा करता, पयशांचो खेळ न्ही मोठो. ताका तेच्यान ताक करून नितीन सरदेसाय काडलो भितर, तो एक लॉयर. आतां म्हाज्या लॉयरान सांगलेलें पळय हायकोर्टाचें जजमेंट आदलें आसा. बाबा अभिजीत गोसावीन सांगलें म्हाका आदलें जजमेंट आसा की हे 1 वर्साचें ना, पूण आमचे कडेन दुसरी जजमेंट आहा, आमी ट्राय करुया, तितून कांय हें ना. जेन्ना आर्ग्युमेंट जालें आनी हांवें तुका सांगलें ते प्रमाणे हांवें आयकलें की हितून मेन कन्फ्युजन म्हणटा पळय तें एजी जी आसता सरकारची बाजू घेवपाक आनी ते पिटिशनान सरकार रिस्पॉन्डेड आसा. सरकारचे बाजू कसलोच एफिडेवीट ना, विरोध करूनय ना, जावचें म्हणून ना, कॅन्सल जावचें म्हणून कांय ना. पूण एजी जी सरकार ताका नेमता, सरकारची बाजू सदांच सरकार उबें रावप तो म्हणटा, आपूण म्हणटा तो सरकारच्या बाजून उलयना, पूण आपूण एक कोर्टाचो ऑफिसर म्हणून आपूण म्हाजो ओपिनियन दिता. आनी तो सांगता की इलेक्शन पेटिशनर जी सांगता तेच दोतून तो गेलो की इलेक्शन कॅन्सल जावचें म्हणून. म्हणजे गव्हर्मेंटाचो एजी सांगता सांगता कॅन्सल जावंक जाय सांगलें. मागीर तेन्ना
म्हाका कळलें की आनी चान्स ना आनी तेच्या नंतर तुवें म्हाका फोन केलो जेन्ना आर्ग्युमेंट बंद जालें तेन्ना 2-3 दीस लागले ते आर्ग्युमेंट येवपाक पूण ताणें तें कॅन्सल केलें हायकोर्ट जजमेंट ऑफ फॉर्मट आमी दुसऱ्या हायकोर्ट हाज्या आजोगादान 45 मिनिट्स अभिजितान आर्ग्युमेंट केलें अशें तुजे प्रेस भाव आसताले थंयसर तेंकां विचार ते म्हाका तेंच्यान म्हाका सांगलें अरे तेन्ना तेका बॅकफुटार घातलें सारकें Like, share, and subscribe.